नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. उच्च न्यायालयाच्या आदेशाप्रमाण टीसीपी कायद्याच्या कलम 17(2) संबंधीत नेम आनी मार्गदर्शक तत्वां हातूंत सरकार बदल करतले अशें टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलां. उच्च न्यायालयाच्या आदेशाचेर विचार करून ते खातीर कायद्यांत गरजेचे बदल करपाक टीसीपी मंडळाची बसका आपयल्ली. मंत्री राणे हांणी मुखार सांगलें की हे विशीं आपूण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांचे कडेन चर्चा केल्या. उच्च न्यायालयान 17(2) असंविधानीक आसा अशें सांगूंक ना. ह्या आदेशाचेर आमी खोशी आसात आनी न्यायालयान सुचयल्ले प्रमाण कायद्यांत बदल करतले. आदीं जाहीर केल्ल्या प्रमाण सरकार सर्वोच्च न्यायालयांत वचचो ना असो संकेत टीसीपी मंत्र्यांनी दिला. गोंयांत फुडें प्रादेशीक आराखडे नासूं येतात पूण ताचे बदला विभागणी आराखडे आसतले अशें तांणी सांगलें. टीसीपी कायद्याच्या 39(अ) विशीं न्यायालयान सकारात्मक मत दिलां अशें तांणी म्हळां. कायद्याच्या 39(अ) खाला झोन बदलाचे अर्ज 30 दीस सुचोवण्यो आनी हरकती खातीर उक्ते दवरल्या उपरांत झोन बदल करूं येतात. गोंय पुलीस राष्ट्रीय रक्षा विद्यापीठाच्या सहकार्यान प्रशिक्षण, शिक्षण आनी संशोधना वरवीं पुलीस दळाची तांक वाडोवपा खातीर संयुक्तपणान वावुरपा संदर्भांतल्या एके समजिकायेचे कबलातीचेर हालींच सयो केल्यात. संलग्नताय आनी प्रमाणीकरण, शिक्षणीक आनी संशोधन कार्यावळी, प्रशिक्षण आदार, ऑनलायन आनी ऑफलायन कार्यावळी अशा साबार वाठारांनी सहकार, संशोधन आनी हेर गजालींचो ह्या कबलातींत आस्पाव जाता. अपस्किलिंग आनी प्रशिक्षण कार्यावळी आयोजीत आनी सुरक्षा मळार नवनिर्माणांक प्रोत्साहन दिवपाच्या हेतान राष्ट्रीय रक्षा युनिव्हर्सिटीच्या तज्ञतेचो समन्वय सादप हो ह्या एमओयूचो मुखेल हेत आसा. लोकशायेंत लोक सर्वोच्च आनी भारत लोकशायेची आवय आसा अशें राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लई हांणी म्हळां. त्या खातीर नागरिकांचो सांबाळ बरे भशेन करप हें प्रत्येक शासनकर्त्याचें कर्तव्य आसा अशें मत तांणी मांडलें. तांणी मडगांवच्या गुजराती समाज एज्युकेशनल ट्रस्ट स्पेशल एबिलिटी स्कुलाक भेट दिल्ली. ह्या वेळार माचयेर मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, गुजराती समाज एज्युकेशनल ट्रस्टाचे अध्यक्ष मुकेश सगलानी, राज्यपालांचे सचीव मिहीर वर्धन MM राव, समाज कल्याण खात्याचे संचालक अजित पंचवाडकर आनी वर्षा नायक हे हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार राज्यपालांनी संस्थेच्या अध्यक्षांकडेन अर्थीक मजतीचो धनादेश दिलो. त्या शिवाय असाध्य दुयेंसा कडेन झुजपी आनीक 4 जाणांकूय ह्या संदर्भात तांणी अर्थीक मजत भेटयली. प्रजासत्ताक दिसा निमतान जाहीर जावपी पद्म पुरस्कार 2026 खातीर नामांकनां शिफारसी येवपाक सुरवात जाल्या. पद्म पुरस्कारां खातीर नामांकनां फकत पोर्टलार ऑनलायन मेळटलीं. पद्म पुरस्कार, पद्म विभूषण, पद्मभूषण आनी पद्मश्री हे देशांतल्या सर्वोच्च नागरी पुरस्कारांपैकी आसात. हे पुरस्कार विशिश्ट कार्य वळखुपाचो यत्न करतात आनी कला आनी साहित्य आनी शिक्षण, खेळ, वैजकी, सामाजीक कार्य, विज्ञान आनी अभियांत्रिकी, सार्वजनीक वेव्हार, नागरी सेवा, वेपार आनी उद्देग अशा सगळ्या क्षेत्रांत विशिश्ट आनी अपवादात्मक कामगिरी केल्ल्यां खातीर ते भेटयतात. फोंडा तालुक्यांत अंत्रूज शिगमोत्सवाचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें. ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, कृषी मंत्री रवी नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, गोंय भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. पारंपारीक ध्वजाक माळ घालून आनी नाल्ल उबारून शिगमोत्सवाचें उक्तावण जालें. ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें की गोंयांत शिगमो उत्सवाची व्हड मोठी परंपरा आसा आनी आमची संस्कृताय तिगोवन दवरपा खातीर सगळ्यांनी वावुरपाक जाय. उक्तावण सुवाळे उपरांत शिगमोत्सव महोत्सवाची मिरवणूक आनी पारंपारीक रोमटा मेळ सर्त सुरू जाली. अपूर्व प्रकाशनान आयज 16 मार्चाक कला आनी संस्कृती भवन पाटो पणजी हांगा केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत कवी आनी लेखक सर्गेस्त संजीव वेरेकार हांच्या दुसऱ्या पुण्यतिथी निमतान फाटल्यान वळून पळयतना ह्या तांच्या आत्मकथेच्या पुस्तकाचो विमोचन सुवाळो दवरला. ही कार्यावळ आयज सांजे 4:30 वरांचेर जातली. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण आदल्यो वीज मंत्री निर्मला सावंत, कार्यावळीचे अध्यक्ष म्हूण अंदूचे साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेते मुकेश थळी हाजीर रावतले. ह्या कार्यावळींत सर्गेस्त संजीव वेरेकार यादेस्तीक दुसरे अखिल भारतीय कोंकणी कविता लेखन सर्तींतल्या जैतिवंतांक इनामां भेटयतले.
राय वाठारात सुमार 3.5 कोटी रुपया खर्चून रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग डांबरीकरण करपाचे काम सुरू केला. आतां मेरेन कुडतरी मतदारसंघात 50 ते 60 कोटींची रस्त्याची कामां हातात घेतल्यात. तातूंतली 10 कोटी रुपयांची कामां पुराय जाल्यात, अशी माहिती कुडतरेचे आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजेच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आयज सांजे 7:20 नमस्कार.